म्हापशा वीज खात्याचो स्लॅब कोसळून कार्यालयाच्या प्रिंटराचें लुकसाण जालें। हे इमारतीची अवती काय जाल्या? कड्डम इमारतींतल्या ऑफिसांनीच कर्मचारी काम करतात। कोणा ऑफिसराचेर वा लोकांचेर स्लॅब कोसळिल्लो आनी जीव गेल्लो जाल्यार कोण जबाबदारी घेवपाचो? थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यान सांगलें, इमारतीची अवतिकाय जाल्ल्यान फाटले 3 म्हयने दुसरे कडेन आलाशिरो सोदताले। 2 जागे सोदल्यात। पावसा आदी शिफ्ट करपाचे आसात, पूण तेच्या आदींच हो स्लॅब कोसळ्ळो। कोणाक कसली दुखापत जाली ना म्हूण साल्वार अधिकाऱ्यांनी सांगलें। रायट, तो बिल्डिंग स्लॅब कोसळोंक ना, तो एक्चुअली तेचे फॉल्स सिलिंगाचे थोडे सिमेंट पडला। तेका ऑलरेडी लास्ट 3 months or 6 months वी आर ट्रायंग टू move out from this building. We know that condition of the building, but we are trying to find out a new space. Already we have identified 2 places. One is BSNL building and second one is municipality new building. Both places we are doing formalities. Only what happened, BSNL building they have quoted very high, 250%, and municipality building they are ready to give us, but before monsoon we will be shifting anyhow. And another third solution is we are constructing new building, which is ground plus 3 building at Mapsa Housing Board. It is our own land. There, ground plus 3 big building with both offices, Division 6, Division 17, what are these our civil work plus MRT, canteen, everything will come with 140 plus car parking. That building is already started, and that will take minimum 2.5 years to 3 years. Meantime, stopgap arrangement we are trying to shift in the municipality building or BSNL building. That we are doing. All formalities are in process. वीज खात्याची बिल्डिंगेक 40 वर्सां जाली। 35 ते 35 वर्सां जाल्या उपरांत स्टॅबिलिटी रिपोर्ट करतात आणि बिल्डिंग मोडटात। हे बिल्डिंगेचो रिपोर्ट केला, पण सरकाराक कितें पडलेलेंच ना। जितेश कामतीन सरकाराचो फोग काढला। परिस्थिती अशी आसा की वता ते सगळ्या स्लॅबांचे कुडके पडूंक लागल्या। वता ते वयर गेले ते इंजिनियरींग सेक्शनान आज तर फॉल्स सिलींग आसा। तो फॉल्स सिलिंगाच्या भितर कितें आसा ते कोणाच्या नदरेक येना, पूण आज पडटकच कळ्ळें, कारण ते वयले फूल सिमेंट जे आसा, कॉन्क्रीट आसा, ते कुडके ताचे जावन तुटून ते फॉल्स सिलिंगार पडले आनी फॉल्स सिलींग सकयल पडले। अशी परिस्थिती आज पळोवंक मेळटा। ती आतां जर तो पोर्शन पळयत जाल्यार सारकें कळटा की तो स्लॅब वीक जाल्लो आसा। 1986 नोव्हेंबरान ही बिल्डिंग इनॉग्रेट केल्ली, म्हणजे ह्या नोव्हेंबरान ताका 40 वर्सां जाता ह्या बिल्डिंगेक। सो 40 वर्सां ही बिल्डिंग तशी, आनी तातूंत लोक सगळे काम करतात, लोक हांगा येतात, हांगचो स्टाफ आसा, प्लस इलेक्ट्रिसिटी अशे डिपार्टमेंट की लोकांक एवरी डे ताची गरज लागता। कितें ना कितें कामाक बिलां भरपाक लोक येता, कंप्लेंट करपाक येता। हे कंप्लेंट सेक्शनान जर भितर पळयत जाल्यार वचपाची माणसुकी ना, केन्ना हड्ड्यार कितें पडत तें सांगूंक जायना। अशी परिस्थिती हांगा जाल्ली आसा। हरशी गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स जी आसा ते 35 वर्सां जातकच ताची स्टॅबिलिटी रिपोर्ट काडटा, आनी मागीर जर ती नॉट फॉर यूज आसा जाल्यार ते डिक्लेअर करता की ते स्टेबल ना कन्स्ट्रक्शन, एंड ते डेमोलिश करूंक जाय म्हणून। आज अजून मेरेन कित्याक स्टॅबिलिटी रिपोर्ट जी आसा, हांवें म्हायती काडल्या ताच्या प्रमाणे सांगता की स्टॅबिलिटी रिपोर्ट जो आसा तो 5-6 वर्सां पयलीं केला, म्हणजे 35 वर्सां जावन PWDन स्टॅबिलिटी रिपोर्ट केल्लो, पूण गव्हर्मेंटाक कांयच पडिल्लें ना। हांगा कितें जालां, हांगा जो मनीस पडूंक जाय तो पडना, पूण हांगा स्लॅब पडटा। म्हापशा तूं वता ते बिल्डिंगेंचे मार्केटान वच, थंय स्लॅब पडटा, म्हणजे ते कोसळटा सगळें। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान वच, थंय कोसळटा। बाकीचे खंयच्याय बिल्डिंगेन, कारण जे डेव्हलपमेंट म्हापशान जाल्लें ते हाजे वयल्यान कळटा की 40 वर्सां पयलीं डेव्हलपमेंट जालां म्हापशान। ह्या 40 वर्सां कांयच डेव्हलपमेंट जावंक ना, कित्याक 30 वर्सां उपरांत म्हापशान डेव्हलपमेंट जावपाची गरज आशिल्ली आफ्टर 1 जनरेशन, पूण अजून मेरेन तें जाल्लें दिसना। आनी हांगचो आमदार जो आसा जोशुआ डिसोजा, तो हरशीं हांगा लागीं रावता, येतना वतना हांगच्यानूच वता। एकदां तरी मातसो भितर येवन नजर मारूंक जाय आशिल्ली ताणें। आज 5-6 वर्सां पयलीं खंय सांगिल्लें गोवोरमेंटान आनी सुद्दां ऑफिसरांनी की बिल्डिंगेची हालत बरी ना, तेन्ना स्टॅबिलिटी काडून सगळें, आनी PWDन सर्टिफिकेट सुद्दां तांकां दिल्या की बिल्डिंग स्टेबल ना म्हणून। सो आतां खंय तरी तांकां खंय म्युनिसिपालिटीन ती एक बिल्डिंग आसा ते भाड्यान कितें ऑफीस दिलां, पूण अशी हांची परिस्थिती। आतां भाड्यान तांकां थोडे दीस रावचें पडटा, मागीर ती केन्ना, कित्याक हांगा डेव्हलपमेंट नवें सुद्दां आसत जाल्यार ते 10-10 वर्सां कंप्लीट जायचें म्हाका दिसना। आमी सकयल्लो धुळेरांतलो पळय रोड, त्या रोडाची हालत पळय, तेंच हांव थंय पळयतालो की तो रोड अर्दो इनॉग्रेशन गेला, इनकम्प्लीट वर्काचें इनॉग्रेशन। आज ताज्या खातीर ते एक्सिडेंट जातात।
तेन्ना एक कावन्सिलर बाब शशांक हाणें तेन्ना आवाज उठयलो म्हणून अर्दो रोड चालू केला